उत्तर गोंय रेंट कॅब संघटनेन येरादारी खात्याच्या उपसंचालकाक निवेदन भेटयलें. विमानतळार आनी रेल्वे स्थानकार भाड्यान गाडी चलोवपाक बंदी घालपी 20 फेब्रुवाराक काडिल्ली नोटीस फाटीं घेवची म्हूण निवेदनान मागणी केल्या. ही नोटीस रद्द करपाक संघटनेन 8 दिसांची मुदत दिल्या. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. युट्यूबर्स आहा कितें आहा ते रॉंग प्रमोट करता गोंयांक आनी गोवा गव्हर्मेंट हांव म्हणटा बरें भशेन ट्राय करता की ट्युरिजम गोंयांक हाडचो म्हणून. वालो दिता आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टराक की बाबा तो ट्राय करता हांगासर ट्युरिजम इम्प्रुवमेंट जावचें आनी असले अनवॉन्टेड इन्सिडंट जावचे न्हू म्हणून. आमी तेकाय मेवल्ले आहा, ट्युरिजम मिनिस्टराकूय मेवल्ले आहा, तेकाय आमी आमचे ग्रिवेन्सीस सांगला कितें आहा तें. सो कितें आहा हेका टायम मेळोंक जाय न्हू. अशें जर येयल्ले जाल्यार ट्युरिस्टांक जर हॅरेस करूं जाल्यार ट्युरिस्ट गोंया येतलो कित्याक. सो हो इशू फक्त मोपात क्रिएट जाता तुमकां काय दुसऱ्या प्लेसीर आसा? ना ना ना, हो खंयचो प्रॉब्लम क्रिएट जावना. हो मोपाचे 4 मनशांनी केला सगळे न्हू, फक्त मोपाचे. मोपाचे एक 4 जाण भुरगे आहा तेंचे हांव नको तेंकां कोणी उलयला काय बाबा कितें आहा तेंचो एजंडा कितें आहा तो म्हाका खबर ना. कित्याक क्लियर एजंडा जर आहले तेंचे, कित्याक तेय आमचे भाशेन लिडर ते आतां खंयचें एसोसिएशन आहा जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमचे भशेन उलयचें आहलें बाबा पळय रे हो तुमकां लागून आमचे प्रॉब्लम जाता, आमी कितें बसोन सॉर्ट आवट करतलो. तूं डायरेक्ट वचोन रॉंग हे ट्युरिस्टाक स्वता फाटीं पळयला आसतलो तुमी, व्हिडियो व्हायरल जाला, ट्युरिस्टाची चाय काडली भायर मारली. ट्युरिस्ट बॅड मेमरी घेवन येता गोंयांत सद्याक. फक्त मोपा जाता एक आनी सगळें ना खंय जायना, सद्याक मोपा जाला पूण आनी खंय अशें जावचें न्हू म्हणून फुडें जावचें न्हू आनी अनवॉन्टेड भितर म्हणजे आमचे आमीच झगडचें न्हू म्हणून आमी आयज डायरेक्टराक मेळपाक गेल्ले, पूण डायरेक्टर मेळना, आमी एसिस्टंट डायरेक्टराक मेळला. ताणें सांगलां ते भाशेन तुमच्या प्रेसिडेंटान सांगलां ते भाशेन इन the future तुमच्या भितर कितें मागीर प्रॉब्लम जावपाक शकता, वाडोवंक शकता टॅक्सीकारांचे आनी तुमच्या भितर. पळय टॅक्सीकारां म्हणना हांव, वेरी फ्यू पळय ते क्रिएट करता कोण प्रॉब्लम पळय तेंचे आनी आमच्या भुरग्यांचे जातले कितले पासून आमी लायसन होल्डर्स तांकां सांबाळूंक शकता. पळय आयज आमी आहा सगळे जाण आमी आमच्या मेंबरांक सांगला बाबा सामान पळय तेंचे इन्स्टॉलमेंट आमी फारीक करिना, तेंचे ते बाबडे त्रास काडटा. आयज हे वयता ते तांकां कॉलराक घट धरतात आनी कितें मस्तेपणां करतात. मागीर पळय आयज तूं करता फाल्यां हांवूय करतलो न्हू, ऑटोमॅटिकली हे एडिक्शन एक थापाट पडला त्या एडिक्शनूय 2 तरी येतली तुजेर. सो हो लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जावच्या पयलीं आमकां नाका, आजुनूय सांगता आमकां तशें नाका, लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जाल्लें नाका. गोंया पिसफूल आहा, पिसफुलूच आसचें, पूण अशें जावचें जाल्यार हे 4 जाणांक म्हाका दिसता कितें तरी आहा पळय आमचो पी I आहा आमचो हेचो मोपाचो, तेणी हेचेर एक्शन घेवचें पडटलें. पळय 4 पीपल आहा पावरफूल म्हणजे कोण ना कोण ताचो गॉड फादर आसतलोच न्हू. एक 4 मनीस खंयसून ना खंयसूनय फोन येयला आसतलो न्हू, हायर अपसून खंयसून, हांव म्हणिना पॉलिटिकल हितूनसून येवंक शकता आनी खंयच्या हितूनसून येवंक शकता. ताका फोन येयला म्हणून एका दिसा पळय आमी आदले दिसा येवन मेवला, तुमी जाल्ले प्रेस तुमचे कडेन सकयल आमी सगळें सांगून गेला आनी नेक्स्ट डे 20 तारखेर पेपरार येयल्ले. हे डायरेक्टरान पळय आमच्या कलिगान म्हाजें सांगलें तें काडच्या पयलीं तेणी एक्चुली आमचे कडेन आमकां आफोन सांगूंक जालो न्हू, टायम दिवंक जाल्लो at least 1 month time or 2 month time. आनी एस टी ए मिटींग जाला काल, so without S T A meeting जायसर डायरेक्टरान काडप म्हणजे चुकीचें न्हू. तुम्ही ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मेळपाचे फुडें? पळय आतां कितें आहा सद्याक आमी वील डिसायड. आमी कितें ऑल स्टेक होल्डर्स ह्या लायसन होल्डर्स आहा पळय रेंटा काराचे ते आमी पयलीं आमच्या भितर डिस्कस करतले आनी नेक्स्ट मूव पळय पळय 4 पिलर आमचो डेमोक्रेसी प्रेस आनी आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां जालीं प्रेसाचोच सपोर्ट आहा आमकां, तेच्या फुडें जावं पडटलो. सो कितें आहा तें आमी विदावट प्रेस कांय बायपास करचे ना. कितें आहा आमचो लिगल एडवायस जाली की मागीर आमी कितें आहा तें प्रेसाक सांगतले. Thank you.